पेडण्या वाठारांत हालीं चोरयो जाल्ल्या प्रकरणांत देवूळ फोडपी चोराक काल राती मोपा पुलिसांनी धरले। दुबावीत 38 वर्सांचो बंगालाचो बिष्णू रॉय। उपअधीक्षक सलीम शेख हांणी सविस्तर म्हायती दिली। पेडण्या देवळांनी जावपी चोरयांच्यो घडणुको वाडिल्ल्यान पुलिसांनी गस्ती वाडयल्या। पुलिसांक वारखण्या एका दादल्याचेर दुबाव येयलो। चोरी प्रकरणांत सीसीटीव्ही फुटेजींत आशिल्लो दुबावीत तोच आसा असो अदमास पुलिसांनी लायलो। उपरांत ताका धरपाक गेले। ताणें पळ काडपाचो यत्न केलो खरो, पूण तो पुलिसांच्या हाताक लागलो। तो दोडामार्गार रावपी 38 वर्सां पिरायेचो बंगालाचो बिष्णू रॉय आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयले। 15-20 दीस पयलीं एक चोरी जाल्ली आमचे 7 तारखेक 7/9 प्रिसायसली आनी मोपा पुलीस स्टेशन ज्युरिडिक्शनात। आनी हो टेम्पल आमचो एका टेम्पल थेफ्ट म्हणून अलोरनायट टेम्पल आसा, तितून एक चोरी जाल्ली आनी हे ट्रेंड आमकां खूब जालें, रातचे चोरी जावपाक लागले। तो आनी अशेंच आमचे मांद्रे एरियान एक चोरी जाल्ली, तशेंच एक कोलवाळे जाल्ली। अशें रिसंटली अबाउट 1.5 म्हयनो पयलीं हे स्टार्ट जाल्ले। आमी सगळे PI आपूण टोटली मिटींग घेवन तांचे कंप्लीट ताजे आमी ट्रेंड वॉच आउट केले, सीसीटीव्ही बी आमी सगळे चॅक केले, व्हेरीफाय करून आमकां तितून एक सस्पेक्टेड पर्सन आमकां दिसपाक येतालो। तितून तो एक रेड कलर प्लेजर स्कूटर म्हणून तितून भोंवताली आनी तो भुरगो मनीस पावसा दीस म्हणून रेनकोट घालप, रेनकोट एक ब्लू घालून तो रेनकोट तो अशें सगळे कडेन चोरी करप आनी हुडी टी शर्ट घालप। तोंड कांय दिसनाशिल्लें, कसोच दिसना। सीसीटीव्ही सगळे कडेन आशिल्ले, बट आमी वर्कआउट करून तेजे 3 केसीस आमचे डिव्हिजनाचे आमी वर्कआउट केले केसीस। आनी हितून राती आमचे पेट्रोलिंग करता आसतना आमचो PI सब डिव्हिजन नायट राउंड पेट्रोलिंग करता आसतना ताका एक सस्पेक्टेड पर्सन मेळ्ळो आनी तो आशिल्लो मोटरसायकल, ब्लॅक कलर मोटरसायकल भोंवतालो आनी एक अराउंड 3 रातचो तो सस्पिशियस टेम्पला कडेन भोंवतालो। आनी टेम्पल थंय एकूच टेम्पल आसा आनी ताजे फुडें रोड वचना। तो पुलिसांक खूब मातसो हो जालो, भियालो आनी राव म्हणून ताका थांबलो। तो थांबलो आनी मागीर चॅक केल्यार तितून आमकां एक बॅग मेळ्ळें। बॅगान ताजे सगळे चोरी करप ताजे सामान ताजे इम्प्लिमेंट आशिल्ले आनी बाकीचे रिलेटेड आयटम जे कितें फोडपाक जाय, आपले टेम्पल लॉक हे सगळे फोडपाचें आमकां सामान तेजे कडेन मेळ्ळें आनी थोडे पयशेय मेळ्ळे, चिल्लर जे फंड पेटीचेर बी काडटात ते मेळ्ळे। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख।